गोंयांक अल्पसंख्यांक आयोगाची गरज ना अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो, सांताक्रूजचो आमदार रुडाल्फ फर्नांडीस आनी हळडणचो आदलो आमदार ग्लेन टिक्लोन म्हणिल्लें. ताचे हे भुमिकेचेर ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिन्हो आनी ॲडव्होकेट मॅथ्यू आल्मेदान टिकेचे फारपेट केल्यात. ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिन्हो आनी मॅथ्यू आल्मेदा हांणी गोंयाक अल्पसंख्यांक आयोगाची गरज ना ही भुमिका चुकीची म्हटल्या. आयोग न्हयकारप म्हटल्यार राज्यांतल्या अल्पसंख्यांक समाजाची गरज आनी हक्क न्हयकारप अशें तांचें म्हणणें. गोंयांत हालीं विविध संघटनांच्या नांवार उजो घालपी लोक घुसल्यात. तो उजो पालोवपाक गोंयांत मायनॉरिटी कमिशन भोव गरजेचें. आयकात. जायते फोरम्स, जायते ऑर्गनायझेशन्स आता गेल्ले थोडे म्हयने मायनॉरिटी कमिशन डिमांड करतात आनी जितले फावटी उलो जाला मायनॉरिटी कमिशन स्टॅब्लिश करपाचो हजारांनी लोक सपोर्टान येतात. जेन्ना हे लोक म्हणटा मायनॉरिटी कमिशन नाका, कोण तांच्या सपोर्टान आसा, खंयचे मायनॉरिटीचे मेंबर्स, मायनॉरिटी कम्युनिटीचे मेंबर्स तांच्या वांगडा आसा ते तांणी दाखोवचें. अशें म्हणून न्हू हे येतात आमकांय मातशें दुखयतात. आतां मायनॉरिटीज म्हणटा तेन्ना प्रतिमाबाईन सारकें सांगलां, हिंदू आनी मुस्लिमूच न्ही, दुसरे आसा म्हणजे कितें एसटीज आसात, दलित्स आसात, जे घोडे हिंदू कम्युनिटी पासून बिलोंग जाता जाल्यार पूण ते मायनॉरिटीज आसात आनी जायते फावटी हांचेरूय अत्याचार जाता. जाल्यार हे जे मायनॉरिटीज कमिशन आसा तें गरजेचें. आतां गोंयांत पळयात तुमी, बायल मनीस म्हणटा ती सेफ ना आसा. कंपेर्ड टू अदर स्टेट्स विमेन आर मच सेफ. आय एम नॉट सेइंग कंप्लिटली सेफ आसा, हांव अशें म्हणिना की बायलांचेर अत्याचार जायना म्हण जाता, बट कंपेर्ड टू अदर स्टेट्स मातशें लेस आसा. स्टील वी हॅव कमिशन फॉर विमेन एंड चायल्ड, वी हॅव दॅट. तर मायनॉरिटी लागून कित्याक नाका? वी आर नॉट सेइंग दॅट देर आर टू मेनी एट्रॉसिटीज हॅपनिंग द वे अदर स्टेट्स इट इज हॅपनिंग. पाद्रींक बा मारता असलें जावंक ना अजून गोंयांत, पूण एक दंग जाल्यार जाला. हिंदू मुस्लिमां मदें खंयसर दंग जाला आनी असल्यो घडण्यो फुडें जायना जावपाक. कित्याक आतां जे हालीं हे जे संघटन येयल्यात, दल येयल्यात, कोण प्रेम येयल्यात, ते इल्ले करून हे पेत्रोल घालता आनी तो उजो पेटूंक ते प्रयत्न करतात. हे प्रयत्न करतात तांचेर पयलींच उदक घालपाक जाय आनी तो उजो पालून उडोवपाक जाय म्हणून आमी मायनॉरिटीज कमिशन मागतात. The atrocities against minorities have been growing up, increased. जे atrocities पळय मायनॉरिटीचेर आसा पळय ते चड आनी चड वाडिल्ले आसा ह्या दिसांनी, ह्या वर्सांनी. आनी जेन्ना आमी डिमांड केलो की आमकां मायनॉरिटी कमिशन जाय गोंयांत, तेन्ना हे तीग जाण जे आसा, I don't know what to say, whether to say puppets of BJP, कित्याक हे तिगाय जे आसा दे बिलोंग टू मायनॉरिटी कम्युनिटी. हांव कितें म्हणटा, तेणी काल स्टेटमेंट केला मोविन गुदिन्हो. दुसरो म्हणटा तो ग्लेन टिक्लो ताच्या लेफ्टान बशिल्लो आसा, रायटान म्हणटा तो रुडॉल्फ बशिल्लो आसा. आनी तेणी स्टेटमेंट केला कितें म्हणून, मिनिस्टर मोविन गुदिन्हो रिजेक्ट्स द डिमांड फॉर सेटिंग अप अ मायनॉरिटी कमिशन इन द स्टेट. Claims government led by CM Sawant never differentiates while providing the central and state schemes to people. बाबा उठा मोविन गुदिन्हो, तुका पयलें सांगता, तुज्या फोटोय पळयल्यात, दुसऱ्यांचेय पळयल्यात. You all might belong to the minority community, but you all are today in the BJP. But I think somewhere you all have forgotten that you all belong to minority community म्हणून. You all are part of minority म्हणून. म्हाका आतां विचारूंक जाय माध्यमांतल्यान, सारकें शुद्धीकरण जालें तुमचें? विसरले तुमी? आनी तुमी चिंतात मरे हो स्टेटमेंट करपाक जाय आशिल्लो जाल्यार बीजेपीचो सीएम प्रमोद सावंत करता आशिल्लो मरे. प्रमोद सावंत सीएम वूड हॅव मेड द स्टेटमेंट दॅट वी डोंट नीड टू सेट अप कमिशन म्हणून, मायनॉरिटी कमिशन इन गोवा म्हणून. दे हॅव मेड युअर सीट देर. तुम्ही नाना पळय जाल्या ते गोटा पळोवन म्हणटा पळय हा टिंग करता पळय ते जाल्ले आसा. तुमकां ते बसयला मायनॉरिटी, तुमी बीजेपीचे MLA म्हणून, बिकॉज यू आर बिलोंग टू मायनॉरिटीज आनी तुमकां ते स्टेटमेंट करपाक लायला आनी तुमी गोटा पयलींचे ते स्टेटमेंट केला. आमी ताजेर निशेध करतात, कंडेम करतात.